मये मैदानार जाल्ले अखिल गोंय T20 under 15 cricket सर्तीच्या फायनलीत वाळपय बॉयजान दिवचलच्या आरकेकेक हारायले. सुरवेक 12 पंगडांनी हे सर्तीत वांटो घेतिल्लो. मॅच घडोवन हाडपी महेश तेमकारान ह्या विशीं अदीक म्हायती दिली, आयकात. तुमची क्रिकेट टोर्नामेंट आहा पळय, केन्ना आयच्यान स्टार्ट जाल्या? हय हय. तुमची कितके टिमी आसा भितर? टोटल आमचे 12 टिमी आसा, 12 टिमी आसा. ऑल गोवा? ऑल गोवा, हय, ऑल गोवा आसा आनी affiliated to GCA, Goa Cricket Association. ही कसली अंडर? अंडर 15 आमची. भुरग्यांक मातशी म्हणजे हें करपाक की आतां चडशे भुरगे टेनिसाक बीन वयतात न्हू, सो ते तेंचे मातशें हें डायवर्ट करपाक हांगासर आनी सिजनान जाता इतलें हें करपाक, कित्याक फुडें फ्युचर तेंचें बरें आसा सिजनान. हे खंय टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला? हो आतां सद्या मयें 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 ग्रावंड. कितके प्रायजीस कितें आहा तुमचे? प्रायज फर्स्ट प्रायज आसा 20,000, सेकंड प्रायज प्लस ट्रॉफी आसा आमची, सेकंड प्रायज 10,000, रनर्स अपाक प्लस ट्रॉफी आनी सेमीफायनल लुजर्स आहा तांकां 5,000, 5,000 plus trophy. Goa 365 खातीर महेश गोवेकार, सुभाषीश गोवेकार आनी निखील जल्मी.